बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्वरा देवा मुखार ताच्या आंगणान ताच्या उमऱ्यार ताचें दर्शन घेवंक आमी आयल्या. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान, सगळे शक्तीन, सगळे बळान ताका नमस्कार ताचे मुखार सासांगी पडुया. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. सर्वेस्वरा हे नव्या दिसा खातीर एका पातक्याक घातक्याक तुवें उठयल्या खातीर अस्कत मनशाक तुज्या पांयाशी हाडलेल्या खातीर म्हज्या जिवितान बऱ्या तशा वायटान तूं सदांच सांगात दिता. ह्या खातीर म्हज्या कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर, बायले खातीर, घरकारा खातीर, आवय बापाय खातीर, घरान आसा ते सगळ्या वांगड्यां खातीर, शेजाऱ्यां खातीर तुका आर्गां दिता. असबी सुंदर संवसार तुवें रचल्या खातीर तातूंत दर्या, दोंगर, नदी, मळब, चंद्रीम, तारां, सुर्या खातीर, वाऱ्या खातीर हें सगळें तुवें एका अस्कोत मनशाक दिल्ल्या खातीर बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता. देवा व्हडलें देणें म्हज्या जिवितान तें म्हणल्यार जिवीत आनी व्हडली ग्रेसकाय म्हज्या जिवितान दुडू भांगार न्हय पूण भलायकी. व्हडले मनीस म्हज्या घरान म्हजी आवय बापूय भाव भयणी म्हाका सांगात दितली. हे खातीर तुका आर्गां दिता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता. बापा तुका आर्गां दिता. तुज्या मोगा गायन करता. थोडो वेळ उगीच रावया.
लांब श्वास घेऊया. बापा तुका अर्घादीत तुझ्या मोगा गायन करता. बापा तुका अर्घादीत तुझ्या मोगा गायन करता. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Orland, hallelujah. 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 मोगाचेनो या समाजाची मनीसकुळाची बुन्याद म्हणल्यार आमची फामील. हो संवसार हे मनीसकूळ हाची बुन्याद म्हळ्यार तुजी आवय आनी बापूय, म्हजी आवय आनी बापूय. तूं बापूय जाल्यार, तूं आवय जाल्यार तूं ह्या समाजाची बुन्याद. हालेलुया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हो समाज, हो संवसार, हे मनीसकूळ फुडें वेतलें जाल्यार एका दादल्याची, एका बायलेची गरज. एक दादलो, एक बायल नासतना हो समाज, हो संवसार फुडें वचूंक शकना. दुसऱ्या उतरांनी तूं एक बापूय, तूं एक दादलो, तूं एक बायल, तुजे विणें हो संवसार फुडें वचूंक शकना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हणून देव ह्या संवसाराची बुन्याद. हो संवसार फुडें वचूंक देव दादल्याक आनी बायलेक रुजता. देव हो संवसार फुडें वचूंक एका दादल्याक आनी बायलेक रुजता. Book of Genesis chapter 1 verse 27. हो संवसार उत्पन्न जाता तेन्नाच देव दादल्याक आनी बायलेक रुजता म्हूण उत्पत्तीचें पुस्तक पयलो आविसूर वडी 27 सांगता. देवान मनशाक आपणा भशेन आनी आपणा सारक्याचो असो दादलो आनी बायल तांकां रुजली. दादलो आनी बायल तांकां रुजली आनी ह्या
संवसाराची ह्या ब्रह्मांडाची उत्पत्ती दादल्या आनी बायले लागीं सोडली आनी तांकां म्हणलें चडात आनी वाडात प्रितूम बुरात. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हणलें चडात आनी वाडात आनी प्रितूम बुरात. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. म्हणटरी गो बायलेक एक देवाचें देणें, बायल गोवाक एक देणें, देवाचें देणें. तुजी बायल तुका देवाचें देणें. सो गो तुका देवाचें देणें. कितलो बरो कितलो वायट तें पळयनाका. तुजो घरकार तुजी घरकान तुका एक व्हडलें देवाचें देणें. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी देव ह्या घोवाक, ह्या दादल्याक, ह्या तरणाट्याक, देव हे तरणाटे उसुरीक, हे बायलीक देव एकठांय करता आनी देव आशिर्वाद घालता चडोवंक आनी वाडोवंक. देव आशिर्वाद घालता एकामेकाक विस्वासी रावंक. देव आशिर्वाद घालता जे हांवें जोडलां ते मनशांनी दोशी ना करूंक. हें बी पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा. मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 6. गॉड युनायटेड, मॅन मस्ट नॉट डिवायड. देवान जोडलां तें मनशांनी दोशी करूं नये. प्रेज लॉर्ड, The Lord. प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तुटो नासलेल्या दोरांनी, तुटो नासलेल्या वालींनी, तुटो नासलेल्या ह्या बांदपासांनी देव तांकां बांदता. तुटो नासल्या दोरांनी, तुटो नासल्या बांदपासांनी देव तांकां बांदता. आनी एकामेकाक एक देणें, एक आशिर्वाद, एक कृपा, इट्स वन ब्लेसिंग अशी देव ह्या कुटुंबाची, ह्या संवसाराची, ह्या समाजाची बुन्याद मजबूत करता. बाबडीनो, आयज जाय सणा ही बुन्याद आल्लोली आमकां दिसता. संवसार आलोवंक बुन्याद आलोवची गरज आसा. घर तूं सोकलाक पडटलें, बुन्याद पडली जाल्यार घरूच पडलें. घराचे नळे उबोवन गेले जाल्यार घर पडना, नळे घालूं येता. कामी तुटल्यो, कामी मारूं येता. पूण घराची बुन्याद तूं तुटली जाल्यार घर आनी उरोना. आयज जायते जाणांची आमच्या घराची बुन्याद आल्ल्या. आवय बापूय आल्ल्यान, आवय बापूय आमी सांडल्या, वडील सांडल्यात देखून आमची भुरगीं बाळां नातरां पोंदरां सांडल्यात. म्हजें घर आलोवंक हांव जबाबदारी. म्हजें घर तुटूंक हांव जबाबदारी. म्हजीं भुरगीं बाळां अशीं तशीं जिवितांत सांडल्यात, हांव सांडलां, हांव सांडलां. आनी देखून फुडें म्हजीं भुरगीं सांडल्यात अशें जावं येता. जें देवान जोडलेलें तें हांवें मोडलां. देवान म्हाका एक केल्लो तें हांवें दोशी केला. देखून हांवें म्हजो घराबो सांडयला. हांवें म्हजोच घराबो न्हय, दुसऱ्यांचे घराबे तुटयल्यात. आनी अशें हांव एक मोडपी, बांदपी न्हय, मोडपी जाला. हांव एक देवसारचो एजंट जाला. म्हजी नदर दुसऱ्यांचे बायलेचेर, म्हजी नदर दुसऱ्यांच्या दादल्यांचेर. आनी अशें
घडी हांव जिवितान वचस घराबो आनी दुसऱ्यांचे घराबे तुटयल्यात. प्रेज लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. घडी देवान जोडलोले, देवान दिल्ले देणे हांवें मानून घेतले ना. हांवें म्हजी बायलेचें वायट उलयलां, हांवें म्हज्या घरकाराचें वायट उलयलां. अशी घडयेक हांवें म्हज्या घराची निसंटण केलां. हांगासर ही बी खबर मेळटा. Book of Genesis chapter 24 verse 50. The things come from the Lord, we cannot speak ill or well of it. जे वस्तू देवा कडल्यान येतात तांचे बरें आनी वायट उलोवपाक आमकां अधिकार ना. ज्यो बऱ्यो वस्तू देवा कडल्यान येतात त्यो बरें आनी वायट उलोवपाचो म्हाका अधिकार ना. आनी अशीं जेन्ना आमी वायट उलयता तेन्ना आमी भिरांतीक सांपडटा आनी आमच्याच घराची, आमच्याच कुटुंबाची बुन्याद हालयता. बाबडो कुडी जायती वस्तू घरान आमकां सजमनात. जायती वस्तू हांव एक पाद्री कसो एक पवित्र सभेन पळयता, म्हाकाय बी सजमनात. देवा ह्यो वस्तू अश्यो कित्याक, देवा ह्यो वस्तू तश्यो कित्याक, देवा ह्यो वस्तू म्हाका एका नेणार मनशाक सजमनात. जेन्ना मागणें करता तेन्ना देवाची खुशी म्हूण मानून घेवंक एक म्हाका बळ मेळटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. असोच एक घराबो लग्नाचें उतर जाल्लें जुजेक आनी मारेक, आनी ती बी सांडली. हे दादल्याक सजमलें ना. हर एक आंकवार ही बायल लागीं हांवें कुडीचो संबंद करिनासतना ही बायल गरबेस कशी जावं येता. ही बायल आपूण पवित्र म्हणटा, कोणा लागीं म्हाका संबंद ना म्हणटा आनी ती गरबेस कशी जावं येता. इतलेंच न्हय, आंकवारपणार बायलेन पातो करीत वो कुडीचो संबंद दुसऱ्या लागीं करीत पदवार करीत जाल्यार तांकां मरणाचें फर्मोण. सगळीच वाटांनी भिरांत, सगळीच वाटांनी चिंतनाचो भार, सगळीच वाटो बोन आनी सगळीच वाटांनी दुखाचे लोटोन तांचे जिवितान येतात. अशे वेळार हो दादलो मागणें करता. हो दादलो देवाक आपली चिंतना, आपली भावना समर्पण करता आनी देवा लागीं उलयता तेन्ना ताचे लागीं देव उलयता. Matthew chapter 1 verse 20. देवान जुजेक म्हणलें, देवदूतान म्हणलें, मारीक तुजी पतीन कशी घेवंक तूं भियेनाका. तिच्या कुसव्यान गर समवला, तो पवित्र आत्म्या वरवीं समवला. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवतान म्हळें सपनान ताका सांगलें, मारीक तुजी पतीन कशी घेवंक तूं भियेनाका. तिच्या कुसव्यान गोरू समवला, तो पवित्र आत्म्या उदेशी समवला. पावण आयज व्हडली चूक आमच्या घरान, आयज व्हडलें उणेपण आमच्या जिवितान, आयज व्हडलें संकश आमच्या जिवितान. कित्याक आमी सगळो वेळ दुडू नांव मोजा हांगा गेलीं थंय गेलीं आनी आमची घरां खाली पडलीं. घरान वेळ ना, वेळ ना देवा लागीं उलोवंक वेळ ना. आनी ज्या मनशाक देवा लागीं उलोवंक वेळ ना,
आपल्या रोसार लागीं वेळ ना ताका आपल्या कुटुंबा सांगाताक उलोवंक कुटुंबाची बुन्याद आलता दोलता ती घट करूंक वेळ ना. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भुरगीं म्हणटा शिकोंक जाय, आवय बापूय म्हणटा पयसो जाय. ही वाटांनी आमी सांडली आनी आयज कितले घराबे तुटल्यात, कितले घराबे फुटल्यात, कितले घराब्याची बुन्यादूच व्हांवोन गेली, घरां व्हांवोन गेली. आनी घरां आमची आयज असले दुखाची परिस्थितीक असली परिस्थितीक पावली की तांची बुन्यादूच ना. कित्याक हे घरांनी देवाचें उतर ना, ह्या मनशेच्या जिवितान देवाचें उतर ना, ह्या कुटुंबांनी देवाची खुशी ना. पयसो पयसो आयज हिंगा धांव तिंगा धांव. कित्याक पवित्र पुस्तकान मातयेच्या शुभवर्तमानान घराची बांदप्याची खबर मेळटा. दोग बांदपी दोगांयनी घरां बांदलीं. कितली सोबीत तीं, कितली नेटयलीं घरां तीं, कितली म्हूण उंच आनी कितली म्हूण व्हडलीं घरां तीं. वावर आयलो, पावस आयलो, वादळ आयलें आनी खंयचें घर खडपार बांदलोलें, खंयचें घर रेंवेर बांदलोलें तें वादळान पावसान सुनामीन सांगलें. मनशाचें सांगूंक जालें ना. कित्याक बुन्याद घट आसा, खडपार बांदल्या ही बुन्याद दिसती पडना, घर दिसती पडटा. पावनू, आयज आमी सांडल्या, आयज हो संवसार सांडलो, आयज पवित्र सभा सांडली, आयज ह्या असले दूरदर्शेक आमी पावलीं. आयज आमची भुरगीं तरणाटी आमी बुडटाव, आमी व्हांवोन वेताव, आमी खूंय पडटलीं आमी नकलो. आखांत भुरग्यांचेर, आखांत आवय बापायचेर आमी खूंय म्हूण वेतेल्या. आमी हे वावरान ह्या हुंवरान हे सुनामीन खूंय म्हूण पडटल्या. देखून बाबडीनो, आयज हे देवा उतर नियाळ करता आसतना म्हजी कालती विनंती, प्लीज प्रे, मागणें करू. देवा उतर मानून घे, देवा उतर मानून घे. आनी थोडो वेळ फामिली सांगाताक मागणें कर. जायती पावटी तरणाट्यांक विचारता हांव, तुमच्या घरान मागणें करतात आनी भुरगीं विचारतात, फादर मागणें म्हणल्यार कितें? अगो बाये, तुमच्या घरान तेस करतात, फादर तेस म्हणल्यार कितें? तुमच्या घरान बायबल वाचतात, फादर बायबल म्हणल्यार कितें? अशी परिस्थिती कुटुंबाची जाल्या. आनी देखून आमची कुटुंबां हांव नको खंय पावतलीं ती. हे तरणाटीची कुटुंबां खंय पावतलीं हांव नको. हे वेळार हो नियाळ सोंपयता आसतना थोडो वेळ ओगीच रावन पयलें आमच्या कुटुंबा खातीर आनी सगळ्या कुटुंबा खातीर मागुया.
आनी आमचे कुटुंब आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यान देवाक उबारुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. कितें भाशेन दिसांनी लोक संस्कार जावन हे कुटुंब घडटल्यांक देवा जाणवाय दी. हे संवसारा फाटल्यानूच न्हय पूण देव हो कुटुंब घडटा. हे देवाक चिकटून रावूंक आशिर्वाद मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जायते कुटुंब बागून पुणेची येतात. जायते कुटुंबांनी मोग शांती संस्कार बापण एकचार देवाचें उतर मागणें आसा. हे कुटुंबाची दीक घेवंक आनी हे कुटुंबांनी देवाचे गोवाय जावंक आशिर्वाद मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जायते कुटुंबांनी फुटी पडल्यात. विस्वाशीपण पातोग गरीबसाण गो बायल लागीं उलयना. गो आसतना बायल उपातकांची येतात. असल्यांक देवा नवसरणीचो आत्मो दी म्हूण मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. घरांनी पिडा आयल्या. घरांनी हे पिडेन घराची वाट लायल्या. हे पिडेक लागून घर गरीबसाणेक सांपडला. दुनिया ही तरेवार पिडा, मनाची पिडा, कुडीची पिडा, आत्मेची पिडा, भावनाची पिडा. दुनिया ही पिडेंतली हे कुटुंबाक राख आनी सांबाळ मागता. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. थोडोस वेगीस रावन तुमचे खातीर मागात. आख्या संवसारा खातीर मागात. सरकारी अधिकाऱ्यां खातीर मागात. समाजान संवसारान येतल्या वायटा खातीर ताची जैत व्हरूंक आशिर्वाद मागात. पवित्र सवे खातीर मागुया. आमच्या पाद्री माद्रीं खातीर मागुया. लग्नाचो उत्सव मनयतल्यां खातीर मागुया. वाडदीस मनयतल्यां खातीर मागुया. घरान मरण आसा देखून जिवितान सांडल्यात तांचे खातीर मागुया. कुठे जाय सणाच्या लोक संस्काराक आमी गेल्या तांचो उडगास करून मागुया. आनी सगळी मागणी एकठांय करून म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राय सामका येवं. तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं. आमचो दिसवटो गिराय जाय सामका दी. आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तारणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.